मेस्तांक देवाचे राज बेगीनच प्रत्यक्ष जाता म्हणून चिंचा त्या लोकांक जेजू ख्रिस्त एक वपार सांगता. वय एक मंतान कुळयेचो एकलो राय आशिल्लो आणि ताणे राजपदवी घेवंक तो पयशिल्या गांवाक गेलो. वता आसतना नौकरांक ताणे एक एक भांगाराचे नाणे दिले आणि व्यापार करा म्हणून धाडले. आणि तो परते फाटी येता म्हणून थंयसर तांकां सांगलें आनी तो फाटी आयलो. फाटी येता आसतना एकल्या नौकरान म्हळें, "एका नाणयात हांव न्हू, हांवें 10 नाणी जोडल्यांत." शाबास म्हळें. आनी एकल्यान म्हळें, "एका नाणयात हांव न्हू, 5 नाणी हांवें जोडल्यांत." आनी एकलो आयलो नौकर, आळशी नौकर. एका नाणें तें हांवें बांदून दवरलें, लिपोवन दवरलें. धवळ धन्याक राग आयलो. "वय भाव भयणीनो, हो मनतान कुळयेचो दुसरो कोणी न्हय बगर जेजू ख्रिस्त जावन आसा. आणि मनतान कुळयेचो जेजू ख्रिस्त ताच्या मरणा वरवीं पुनर्जीवनपणा वरवीं ताचे थंय भावार्थ दवरल्या हर एकल्या की ताचो पवित्र आत्मो दिला. भांगारा प्रास व्हरतो मोलादीक तो पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांकी सारक्या रीतीन एकाच रीतीन समान रीतीन हर एकल्या की ताणें वांटून दिला आणि आम्ही ताचे साखर जावन आसा ह्या संवसारांत ह्या राजवट आम्ही चलोवंक ताणें आमकां अधिकार दिला आणि ताणें म्हळां हांव फाटीं येतां. आणि तो दीस येत असताना आमचे लेख तो इसारतलो. वय न्याय तीर्प दंडन तीर्प आमकां ना जाल्यार खंडीत जावन आमकां सर्ग आनी येमकोंडा विशांत थंयसर खात्री ताणें दिल्या. कित्याक जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्याक आज जर तर जेजू क्रिस्ता थंय तूं आसाय जाल्यार तुका दंडन तीर्प ना. पूण जाल्यार तुवें कितें जोडलाय तें तुवें लेख दिवंक आसा. वय त्या पवित्र आत्म्या मार्फत तुवें कितलें काम केलाय तें लेख आमी दिवंक आसा. वय आमी आळशी नौकर जावचे न्ही. आमी आळसायेन भरलेलीं आमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळा आनी हांव शाबीत म्हणून आमी बसूंक न्हय बगर देवाच्या राजांत काम करूंक वावराडी जावन आमकां जेजू क्रिस्तान आपयलां आनी आमी वावरीचे जाल्यार खंडीत जावन आमकां जेजू क्रिस्ताची वळख जाय. जेजू क्रिस्ताच्या उतराची वळख जाय. जेजू क्रिस्त कोण आनी हांव कोण म्हणली खात्री आमकां जाय आनी ती शुभ वार्ता मात्र आमकां ताचे पासून जिवंक आमकां प्रेरण दिता आनी आमकां संवसारांत हांव मेकळें करता. आज आमी जेजू क्रिस्ताक जाणा जाल्या म्हणूनय आमी संवसाराक एक जावन जिवन आसा. संवसाराच्या रिती रिवाजी प्रमाणे आमी जिवन आसा. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा तूं वेगळो जा. वेगळो जा तुका एक रीण आसा. वय ह्या नौकरांक एक रीण आसलें त्या धन्याक मेसोवचें रीण वय आमकां एक रीण आसा तें रीण एकच रीण शुभ वार्ता परगट करचें जें कितें जेजू क्रिस्तान केलां तें आमी परगट करूंक आसा कित्याक हर एका लोकाक ती सोडवण दिवंकूच जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो. आज म्हाका तुका वेंचलां पवित्र स्नान घेतलेल्या जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरलेल्या हर एकल्याक हें आपोवणें आसा. देखून आमी जागृत रावया. आमचो धनी केदाळ येता गुर्तू ना. चोर येवचे बरी तो येता. आमचे मरण एके गोत्तू ना. पूण आमी तयार रावया मात्र न्हय. आमी ताच्या राजा पासत वावुरया. आमेन.